बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माय मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक, कित्याक आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारयेचें निश्कलंक काळीज हें फेस्त समरोमता. आनी आमी जाणो कशे भाशेन प्रत्येक आवय आपल्या भुरग्याचो कितलो परामोस करता, दीस रात तांचे पासत ती वावुरता. आनी सायबीण माय हेच भाशेन जेजू पासत तिणें कितलें केलेलें आसा तें आमी जाणो. तेच भाशेन ती आतां आमची सगल्यांची माय आनी आमची ती काळजी घेतात. तर आमी देवाक आर्गां दिवया, कित्याक आमची माय संवसारांतली जी आसा तिका धरून आनी एकूय माय आमकां देवाची माय दिलेली आसा, कित्याक आमी देवाची सगलीं भुरगीं. तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी जें पातक आमचें सवें आसा ती कशे भाशेन निश्कलंक आसलेली आनी निस्वार्थीपणान जियेताली ते भाशेन आमी जियोंक ना. तर आमच्या पातकांचे बोगसणे मागया. सगळीं जाणां हात जोडया आनी म्हणया, हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्या उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुद्दां सांगपार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपो दिता देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, भाग्योंत आंकवार मारयेच्या काळजांत पवित्र आत्म्यांक फावो तसलें बिराड तुवें तयार केलें. तेच आंकवार मारयेचे विनोतीन आमचे सवें सदां राव आनी आमकां तुज्या मोहिमेचें मंदीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चिंत दिवन आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रां मदें तांचे कुळ नावाडे जातले आनी सगळ्या लोकां मदें तांची सोसोत. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली सोसोत. अशें तांकां पळयतात तितली मानिया कोत्तली. हांव सर्वेस्परा सवे कुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोसान बोल्ला. फुलांच्या जेल्यान नेटोयल्ल्या एका न्हवऱ्या पोरी आनी भांगारान श्रिंगायलोले एके होकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयल्ली. तारणाच्या आंगवस्त्रांनी आनी प्रामाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुटलायली. जोशी जमीन झाडां उत्पन्न कोत्ता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सोदतात, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्रांचे नोदरे मुखार प्रामाणीकपण आनी वाकांनी किर्लून वयर सोरोशी कोत्तलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज म्हजें. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज म्हजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज म्हजें. म्हज्या देवा सवे बोळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिल्ली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज म्हजें. बोलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण असोक्ताचें बोळ वाडलें. पोट बोर जेवताली ती दिसवाडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोडटाली ती आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल सावट पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा कालीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रीसकाय दिता.
तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोटा कालीज म्हजें. गोरिबांक तो दुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब सर्वेस्परा सवे मुरगोटा कालीज म्हजें. उद्गार Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. Kiedy bode ularmon. Amcia somia Jezuce. Ami gresa cegadi. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुसल्या वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसल्या गेली आनी परबेचे दीस सोरल्या उपरांत पोत्तून येताली तेन्ना आवय बापायक कोण नासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यान पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणीन ताका सोदलो. तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसल्या गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून ताचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकोताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबाचे मोठे अजाप दिसले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांव आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवान सायबीण मांयक मारयेक एक कुरपा दिली. एक कुरपेन ती बरोवन निश्कलंकपण ती आपलें जिवीत जियेताली. कसलोच कलंक तिका नासलोलो. ही कुरपा तिका मेळ्ळेली आनी ती कुरपेन ती सदांच रावली. कित्याक ती कितें म्हणटाली, हांव एक चाकर. देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाचे येवजणे प्रमाणे हे सगळें म्हजें सवें घडो आनी ती हे परी देवाक पूर्णपणे सहकार करताली. आमी पळयता कशे भाशेन तिणें ह्या स्थितीन दुसऱ्यांचो परमस केलो. पयले सुवातेर जेजूचो. जेजूक तिणें आपले मांडणीर धरून ताचो खूब ती मोग करताली, ताका सांबाळटाली. पूण ताचे आदीं आपले सोयरेक एलिझाबेथीक ती भेटूंक गेली आनी थंयसर गेल्या उपरांत जुआंवांकूय दर्शन घडलें. कशें घडलें?
तिच्या कुसव्यान जेजू आसलेलो ह्या जेजून तिच्या कुसव्यांत आसतना जुवांवांक बेसांव दिलें आशिर्वाद दिलो आनी तो मुरगोटलो म्हणटूच आमी पळयता कशे भाशेन ती जेजूक आपल्या सवें घेवन सगळ्याक भोंवताली मागीर तो आतां मंदिरांत आसलेलो तेन्ना ती थोटाकली ताका पळोवन ती पूण ते जे ताचे सरशी आसलेले ते आनिकूय थोटाकले कित्याक हाचें गिन्यान हिंचोत्तान आयला हो धाकटलो भुरगो कशे भाशेन तो जबाब दिता पळय पूण तांकां खोंत आसलेली तिका चड करून कित्याक एक भुरगो तर सांडलो जाल्यार कितली खोंत एके आवयक भोगता तर ती खोंतीवंत जावन ताचो सोद करीत आसली पूण ताणें तिका जो जबाब दिलो ती चिंतूंक पडली कितें म्हणून तो म्हणटा आमकां म्हज्या बापायच्या घरांत हांव रावंक नाका आसलेलो हें सगळें तिणें आपल्या काळजांत दवरलें पूण मागीर ती लग्नाच्या वस्त्रांत आसतना ती जाणा आसलेली की तांकां मातशें बरें दिसचें ना कित्याक सोरो संपलोलो तिणें ताचे कडेन विचारलें आनी तिका ताचे कडेन विनंती केली तांकां सोरो ना मागीर हांव कितें करूंक काय म्हूण लागलो तो तुवें कितें करूंक जाय तें कर पूण सगळ्या नोकरांक तिणें सांगलें तो सांगता तितलें तुमी आयकात आनी ताणें तांकां सांगलें उदकान बरात आनी तें उदक काडून पावण्यांक दिल्या उपरांत तो थंयसर सगळ्यान थोटकले कशे भाशेन हें घडलें म्हणून म्हणटच ती कितें करता जेजूक विनंती करता आमचे पासत आनी तो तिचें आयकता हेच परी शेवटाक पर्यंत जेजू खुर्सार आसतना ती खुर्सा मोडली आसलेली आनी तेन्ना जेजून तिका म्हणलें हो तुजो पूत आनी जुवांक म्हणलें ही तुजी आवय हे भाशेन जेजून तिका आमची आवय करून दिलेली आसा कित्याक जुवांव उदेशी आतां आमी सगळीं जाणां सायबीण मांयचीं भुरगीं जालेलीं आसा तो ती आमची परमोस करता आनी शेवटी ताका खुर्सा वयलो देंवयल्या उपरांत तिणेन ताका आपले मांडयेर पोत्तून घेतलो आनी तिणेन ताका ते भाशेन दवरलो आनी तिका मागीर आठवण आयली भुरगो आसतना तो म्हजे मांडयेर आसतालो आनी आतां तो मेल्या उपरांतूय तेच भाशेन आसा तिणेन पूर्णपणान ताचो परामोस केलो आनी निश्कलंकपणी तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो सायबीण मांय आमचोय तेच भाशेन परामोस करता सगलो गोत ती आमचे बरोबर आसा आनी ती आमची राखण करता आमी कितली म्हणून तिचे आसऱ्या खाला रावता खूब जाणां आमी दर दिसा त्योस करता आनी त्योस करता जाल्यार तुमकां तिचो अणभव मेळटलोच जें मागता तें आमकां ती दिता तर जें केन्नाय आमकां मेळो ना तेन्ना आमी चिंतीत जाता पूण ती जाणो कितलें कशें केन्ना दिवंक जाय पळय तें तर आमी तिका आमचें काळीज दिवया आनी तिचे भाशेन आमी अदीक जावंक तिचे कडेन आमी विनंती करया ती देवा कडून जेजू कडून आमचे पासत कृपा मागून घेतली आनी जशे भाशेन ती आपलें जिवीत सादताली तेच भाशेन आमी तिचीं भुरगीं सारूंक लागया सगळीं जाणां आत आमचे शेवंटयेन दवरया दोळे बंद करून जशे भाशेन ती पूर्णपणे देवाक शरणां वेताली तेच भाशेन सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमच्या हातींतलें देवाच्या स्वाधीन करया आनी जेजून आमी बरोवन येवया सुस्कार घेतना कित्याक तो जावन आसा आमचें जिवीत आनी ताच्या जिवितान आमकां सगळें बरेंपण फावो जातलेंच सायबीण मायेन जशे भाशेन आपलें जिवीत सारलें तेच भाशेन आमी सारूंक लागया पूण जेजूचे कृपेन बरोवन आनी ताच्या सांगाता सगळ्या संवसारा पासून आमी मागया आनी हे मागणें म्हणून देवान आमच्या संवसाराक एक नवी दिशा दिवची म्हणून आमी हे मागणें करया सौर पोद्वेदारा आनी काकळुत्सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळायेन आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता
हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या निश्कलंक काळजाच्या परबे दिसा आमी भेटयता ती देणी आनी मागणी तुका मानो. ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां दी आनी आमचीं काळजां सदां निर्मळ सांबाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां फावो कर. ह्या आमी विनम्र काळजान मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्प उदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व कालयान सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोटुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समरता, तुझे पुनो जीवन म्हण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवा सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजोळी तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिचे पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सायबीण मायन जशे भाशेन मागणें केलें तेच भाशेन सायबीण माय जेजूचें मागणें आपल्या काळजांत धरून म्हणटाली. आमी तिका एकवटोन तिणेन जशे भाशेन हें मागणें जेजूक म्हणूंक लायलें तेच भाशेन आमी आतां जेजूक जो आमच्या काळजांत जियेता ताका म्हणूंक सहकार करया आनी म्हणया, आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर आकादांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदूतांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन घरा आशिल्ल्यांक आमी आतां शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें, खरेंच सांगता तूं ह्यो आसा. तुजो सोब आयकून तुजो मोगोल गूण संतोशान सगळीं तुका वखदां आमचे मोदें राव जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तिगां जाणां मोदें, खरेंच सांगता तूं ह्यो आसा. गेदोन्या म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, भोव कोणवाळ्या बापा, सोडवणेच्या पवित्र गुटांत आमी वांटो घेतला. ह्या तुज्या मोगाच्या सुबा देण्या खातीर भाग्यवंत आंकवार मारये भाशेन आनी तिच्या आदारान तुज्या दैवीक जिवितान वाडोवंक आनी आमच्या काळजांनी सदां तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, कित्याक देवा सरशी तुमचें सगळें काळीज धरलेलें आसा. साबीण मायन आमचे पासत मागलेलें आसा. त्याच प्रमाणे जेजूच्या काळजा सारकी आमकां अदीक अदीक काल ताणें केलेली आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू सारकींच आमी सदांच जिवोवच्याक हो आशिर्वाद आमी मागया आनी घेवया. आनी सगळीं जाणां आमकां आदार कोत्तात तितल्यांकूय हो आशिर्वाद मेळच्याक आतां आमी सगळीं जाणां आमची तकली बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन साबीण माय सारकी जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक
तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.